तातूंतले $25,000 हांगा दिल्ले म्हणून, गोंयांत दिल्ले म्हणून. सो आयडेंटिकल केस एका सायडीन लुईस बर्जराचे केसीन गुन्हो नोंद जाता आनी हांगा CDM स्मिथान कांयच जायना. म्हणून आमी आम आदमी पार्टीन आमच्या फुडाऱ्यान वाल्मिकी नायकान एंटी करप्शन ब्रांचान एक केस नोंद केल्ली. ती केस ताणें फुडें व्हरूंक ना, एंटी ACBन व्हरूंक ना फुडें आनी आमकां परत रिप्लाय आयलो की त्या दरम्यान म्हणजे ते टॅक्निकल ग्रावंडाचेर ताणें सांगलें आमी इन्वेस्टिगेट करिना म्हणून. त्या दरम्यान कोणें अशें CDM स्मिथाक कोणें काम दिवंक ना. $25,000 ह्या कंपनीन गोंया भितर दिले, हें नाकारूंक शकत ना ते. तर हो गुन्हो कित्याक नोंद जायना हो प्रश्न आमी केल्लो. तर आज कांयच जायना म्हणून आमी ताजेर CBIन आमी हें फायल केल्लें आसा आनी ताची एक प्रत जॉयंट डायरेक्टर मुंबय CBI हाकाय धाडलेली आसा आनी PMO ऑफिसानूय आमी ही प्रत धाडल्या. कित्याक ते फक्त एंटी करप्शनाच्यो खबरो उलयता पूण अस्तित्वान हें कांय जायना. खरें म्हणजे एक्शन सुद्दां घेवंक सोदिना.